नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळकर हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचें हें खबरापत्र वाचपी स्नेहा गांवस. म्हजें घर ही गोंय सरकाराची एक म्हत्वाकांक्षी येवजण. ज्या कोणाकडेन आपल्या घराची मालकी ना तांकां हो मालकी हक्क मेळचो ह्या हेतान हो कायदो सरकारान हाडला. हे येवजणेचो लाव मेळचो हे खातीर दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्यांतल्या लोकांनी अर्ज केल्ले. तांचे खातीर जिल्लो प्रशासनान काल 4 जून ह्या दिसा मडगांवच्या रवींद्र भवनांत म्हजें घर येवजणे खाला महाशिबीर घडोवन हाडलें. ह्या शिबिराचो जायत्या लोकांनी लाव घेतलो. ह्या वेळार सुमार 1000 लोकांक जमनीच्या मालकी अधिकाराच्यो सनदी दिल्यो. ह्या शिबिराचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. ह्या येवजणेचो लाव मेळचो हे खातीर ज्या लोकांनी अर्ज केला त्या सगळ्यांक येता त्या 6 म्हयन्यांत घराचो मालकी हक्क मेळटलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. ह्या वेळार उदक संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकर, भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, सभापती गणेश गांवकर, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स, एलेक्स सिक्वेरा, उल्हास तुयेकर, निलेश काब्राल, आंतोन वाज, दक्षिण गोंय जिल्हा पंचायत अध्यक्ष सिद्धार्थ गांवस देसाय आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. हे येवजणे खाला केल्ल्या अर्जांचेर बेगीन प्रक्रिया करपा खातीर आनी अर्जदारांक मजत करपा खातीर हे शिबीर आयोजीत केल्ले अशी माहिती ह्या दोनूय जिल्ल्यांच्यो जिल्लोधिकारी एग्नक्लेटस हांणी दिली. अर्जदारांक सोंपेपण मेळचें हे खातीर दरेका तालुक्या खातीर वेगवेगळे कावंटर उक्ते केल्ले. तेच प्रमाण साश्टी, फोंडे, मुरगांव, केपें, सांगें, धारबांदोडा आनी काणकोण ह्या तालुक्यांचे उपजिल्लोधिकारी आनी मामलेदार ह्या शिबिराक हाजीर आसले. ह्या महाशिबिरांत अर्जदारांक प्रमाणपत्रां आनी सनदी, नांवाचें कागदपत्र आनी हेर आदेश फावो करून दिल्यात अशी माहिती एग्नक्लेटस हांणी दिली. ह्या शिबिराक लोकांचो उपाट तेंको मेळ्ळो अशें तांणी सांगलें. सध्या ह्या दोनूय जिल्ल्यांत सरकारी येवजण्यांचो पुरेपूर लाव मेळचो ह्या खातीर फाटल्या सप्तकांत जिल्लो प्रशासन स्तराचेर साबार बसका जाल्यो. जातूंत कुशावती जिल्ल्यांतल्या रान अधिकार कायद्याखालचे दावे, जिल्लो मिनरल फावंडेशनाच्या निधीचो लोकउपयोगी कामां खातीर वापर, दोनूय जिल्ल्यांतली पावसा आदली कामां आदींचो आस्पाव आसलो. ह्या दोनूय जिल्ल्या खातीर आनीक एक नवी गजाल म्हळ्यार कोंकण रेल्वेचे पुलीस अधीक्षक शेखर प्रभुदेसाय हांचे कडेन दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक म्हूण प्रभारी ताबो दिला. पुलीस महानिरीक्षक KR चौरसिया हांणी 1 जून ह्या दिसा हो आदेश काडलो. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक संतोष देसाय हे 31 मे दिसा पुलीस सेवेंतल्यान निवृत्त जाले आनी ताचे कडेन आशिल्लो ह्या पदांचो ताबो प्रभुदेसाय हांचे कडेन दिला. प्रभुदेसाय हे IPS कॅडर अधिकारी असून हाचे आदीं तांणी दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक म्हूण काम केलां. दक्षिण गोंय जिल्ल्याचे मुखेल स्थान आशिल्ल्या मडगांव शारांतल्या पालिका मंडळाचो कार्यकाळ सोंपिल्ल्यान हे पालिकेचेर आतां प्रशासक नेमला. दक्षिण गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोटवाळे हांचे कडल्यान ह्या पदाचो ताबो दिला. कोटवाळे हांणी ह्या पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत शारांतल्या हुंवार येवपी सुवातींची पळोवणी करपाचे आदेश दिल्या. कुशावती जिल्ल्यांत आस्पावपी केपें नगरपालिकेचो प्रशासक म्हणून मधू नार्वेकर हांकां ताबो दिला. ह्या दोनूय पालिकांनी पावसा आदली कामां कितें केल्यात हाचो नियाळ घेतलो. सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती गणेश गांवकर हांणी धारबांदोडा तालुक्यांत पावसा आदली कामां कितें जाल्या ताचो नियाळ घेतलो. धारबांदोड्या हांगा जाल्ले बसकेंत साबार खात्यांचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. खेळा मळार खोशेची खबर. सध्या फातोर्डा हांगच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाचेर सैफ म्हळ्यारच दक्षिण आशियाई फुटबॉल फेडरेशनाची बायलां फुटबॉल वस्तादपण सर्त चालू असून 6वे खेपे भारत हे सर्तीच्या फायनलींत पावला. फातोर्डेच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाचेर मंगळारा जाल्ले उपांत्य फेरयेंत भारतान भूतानाचेर 1-0 अशें जैत मेळयलें. 58व्या मिनटार सानफिदा नोंगरुमान केल्लो गोल मॅच विजेतो थारलो. आतां फाल्यां शेनवारा हे सर्तींत 5 फावटी वस्ताद जाल्ल्या भारता कडेन पोरूचो वस्ताद बांगलादेशाची फायनल जातली. मंगळारा जाल्ल्या दुसरे उपांत्य फेरयेंत बांगलादेशान नेपाळाक 2-1 असो हारावन फायनलींत आपली सुवात मेळयली. आतां फाल्यां भारत जिखता काय ना हाची उमळशीक सगळ्यांक लागला. नमस्कार.